नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. भारत आनी अमेरिकेन 2030 मेरेन द्विपक्षीय वेपार दुप्पट करून $500 अब्ज करपाचो निर्णय घेतला अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. आयज वॉशिंग्टन डीसींत व्हाईट हाऊसान अमेरिकेचो अध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांचे कडेन द्विपक्षीय उलोवणी केल्या उपरांत संयुक्त पत्रकार बसकेंत उलोवप करतना श्री मोदी हांणी ही म्हायती दिली. भारत आनी अमेरिकेची भारत अमेरिका रणनीती भागीदारी फुडें व्हरतले. भारताच्या संरक्षण तयारीन अमेरिकेची म्हत्वाची भूमिका आसा अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. भारत आनी अमेरिकेन आतंकवादाच्या आड झुजान ठामपणान उबे रावल्यात आनी शिमेभायर जावपी आतंकवाद ना करपा खातीर ठोस कारवाय करपाची गरज आसा अशें दोनूय देश मान्य करतात. अमेरिकेचे अध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी म्हणलां की अमेरिका आनी भारता मदीं एक खाशेलें नातें आसा. संवसारांतलें सगळ्यांत पोरनें आनी व्हड लोकशाय ह्या देशाची आसा. तांणी उल्लेख केलो की भारत आनी अमेरिके मदीं उर्जे विशीं म्हत्वाची कबलात जाल्या, जाका लागून अमेरिका भारताक तेल आनी सैमीक वायूचो मुखेल पुरवणदार जावपाची खात्री मेळटा. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज कर्नाटकाच्या भेटेर आसात. आयज तांणी बंगळुरान आर्ट ऑफ लिव्हिंग हे संस्थेन आयोजीत केल्ल्या 10व्या आंतरराष्ट्रीय बायलां परिशदेच्या उक्तावण सुवाळ्याक त्यो हाजीर रावल्यो. ह्या वेळार उलयतना तांणी सद्याच्या तंत्रगिन्यानाच्या काळान आमी मानवी मुल्यांक सांबाळपाक जाय अशें सांगलें. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयतारा नवी दिल्लीच्या मेजर ध्यानचंद स्टेडियमान आदी महोत्सव 2025 उक्तावण करतल्यो. आदिवासी समाजाची उद्देग भावना, हस्तकला, संस्कृताय, जेवण, वेपाराची परब मनोवपाचो ह्या कार्यावळीचो हेत आसा. नवी दिल्लींत प्रसार माध्यमांक म्हायती दितना आदिवासी वेव्हार राज्यमंत्री दुर्गादास उईके हांणी सांगलें, वेगवेगळ्या राज्यांतल्या आदिवासी कारागिरांक आनी उद्देजकांक हेरां सयत तांची निर्मिती आनी उत्पादनां दाखोवपा खातीर एक मंच दिवपाचो हे कार्यावळीचो हेत आसा. ह्या कार्यावळींत 600 परस चड आदिवासी उद्देजक एकठांय येतले अशें तांणी स्पश्ट केलें. ह्या कार्यक्रमांत राष्ट्राचो एकचार आनी विविधताय घडोवपाक वेगवेगळे सांस्कृतीक आनी पारंपारीक कार्यावळी आसतले अशें श्री उईके हांणी मुखार सांगलां. 9 दिसांची ही कार्यावळ ह्या म्हयन्याच्या 24 तारखेमेरेन चलतली. भारत आनी ओमानच्या विदेश वेव्हार मंत्रालयांनी संयुक्तपणान आयोजीत केल्ल्या परिशदेंत वांटो घेवपाक ओमान आनी भारताच्या विदेश वेव्हार मंत्र्यांनी बांगलादेशाच्या विदेश वेव्हार सल्लागाराक आपयलां अशें बांगलादेशाचे विदेश वेव्हार मंत्रालयाचे म्हणयारे मोहम्मद रफिकुल आलम हांणी काल सप्तकी पत्रकार परिशदेंत सांगलें. प्रसार माध्यमांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण एका प्रस्नाक जाप दितना म्हणयाऱ्यान सांगलें, द्विपक्षीय उलोवपाचो अजेंडा अजून निश्चित जावंक ना. इंडिया फावंडेशनान ओमानाच्या विदेश वेव्हार मंत्रालयाच्या जोड पालवान 16 आनी 17 फेब्रुवारीक ओमानांतल्या मस्कत शारांत 8वी हिंदू महासागर परिशद घडोवन हाडल्या. अंदूच्या परिशदेचो विशय व्हॉयस टू न्यू होरायझन्स ऑफ मॅरिटायम पार्टनरशीप असो आसा. हिंदू महासागर परिशद इंडिया फावंडेशनान 2026 वर्सा सिंगापुरान सुरू केल्ली. तातूंत 30 देशांनी वांटो घेतिल्लो. फाटल्या 8 वर्सांत ही परिशद प्रादेशीक वेव्हार विशीं ह्या वाठारांतल्या देशां खातीर मुखेल सल्लागार मंच म्हूण काम करता. ह्या प्रदेशांतल्या गंभीर राज्यांक आनी मुखेल दर्यावेल्या भागीदारांक एकठांय हाडपाचो ताचो हेत आसा. महाराष्ट्र राज्यांत 3 नवे गुन्यांवकारी कायदे चालीक लावपा विशीं केंद्रीय घर मंत्री अमित शहान आयज नवी दिल्लींत महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस हांचे कडेन नियाळ बसका घेतली. भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरीक सुरक्षा संहिता, भारतीय साक्ष्य अधिनियम हे 3 नवे गुन्यांवकारी कायदे आसात. महाराष्ट्रांतल्या पुलीस पंखणी न्यायालयां, अभियोग न्यायालयीन वेवस्थे संबंदीत वेगवेगळ्या नव्या तरतुदींची अंमलबजावणी आनी सद्याची स्थिती हांचे विशीं बसकेन नियाळ घेतलो. हे बसकेन श्री शहान महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री फडणवीस हांकां राज्यांतल्या सगळ्या
आयुक्तांकडल्यान 3 नवे गुन्यांवकारी कायदे बेगींतल्या बेगीन चालीक लावन घेवचे तशेंच नव्या गुन्यांवकारी कायद्या प्रमाण अभियोग संचालनालयाची आदर्श वेवस्था स्थापन करची अशें तांणी महाराष्ट्र सरकाराक सांगलां. हे बसकेक महाराष्ट्राचे डीजीपी रश्मी शुक्ला आनी हेर वरिश्ठ अधिकारी हाजीर आशिल्ले. फाटल्या वर्सा 1 जुलयाक देशभर चालीक लायिल्ल्या ह्या नव्या गुन्यांवकारी कायद्याचो हेत भारताची कायदेशीर वेवस्था चड पारदर्शक, कार्यक्षम आनी समकालीन समाजाच्या गरजे प्रमाण अनुकूल करपाचो आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.